हे गाईज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक गाईज. हांव आतां गोंय आहा ओके. आनी आयज न्ही हांव तुमकां दाखयता दाल फ्राय कितको कोत्ताय ती. तर हांवें आतांची दाल फ्राय करपाक दाल भिजयल्या. ही चण्या आनी तुवराची दाल हांवें मिक्स दोन मिक्स करून भिजयन दवरल्या. आतां ती एक 2 वर देखून हांव भिजयता, कित्याक चण्या दाळ मातशी उगोत लावत न्ही शिजोवंक, म्हूण आतां हाका हांव भिजयन दवरता आनी मागीर ताका हांव कुकरान बॉयल करतलें ओके. तेन पासून हांव मागीर मुखार दाखयता तुमकां तेंगे तडका कितको कोत्ता तें दाल फ्राय तडका ओके. आतां हितून हांवें बारीक आलं कातून घायला, वयडी पीठ घायला, हिंग घायला, थोडेंशें मीठ घायला आनी दाळ हांवें 2 वर भिजयलोली, कित्याक चण्या दाळ बेगीन हें जायना आनी कूक जायना म्हूण. आतां एक बॉयल करून मागीर तेच तडका कोत्ता आनी तुमकां दाखयता. आतां हें दाल तडका करपा हांव तेगे तडका करपा आतां हांवें तेल घायलां ओके. तितून आतां हांव पियाव फ्राय करता. पियाव गोल्डन फ्राय करूंक जाय ओके. बरिस्ता करूंक जाय, एकदम गोल्डन फ्राय तर ताका बरें भाजूंक जाय, गोल्डन एकदम गोल्डन फ्राय जावपा जाय, कळ्ळें न्हू. दाल तडका सामकी गोल्डन फ्राय ओके गायज. आतां हाका हांव थोडेंशें सायडीन करता पियावा आनी थोडेंशें जिरा घाता, कळ्ळें न्हू. तडक्यान थोडेंशें जिरें घाता. तें पयलीं घालपाचें पूण हांव कुशीन तडका करूं सोदी जिऱ्याचो, पूण जीर घाला ओके. दाल न्ही म्हणटकच जीर घालता थोडेंशें, 1/2 टीस्पून अशें जिरें ओके. जिऱ्या भाजून भाशेन आनी आतां पियाव आनी तें जिरें दोनी कोणाक लायन भाजतलें. आतां हो पियाव भाजल म्हणटच तुमकां मुखार दाखयता. आतां हें बरिस्ता जालें न्ही, तुका जाय जाल्यार सेपरेट तुमी बरिस्ता हें करून काडून घालूं जाता क्रश करून, पूण हांव सेपरेट काडना हें घाता. आतां हांव तितून घाता आलें लसणा पेस्ट ओके. जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला होण्णांकूय. तुमकां जाय जाल्यार हो बागार न्ही वयल्यान दाळी वयल्यान घालूं जाता, पूण हांव वयल्यान घायना, हांव सगळी मिक्स करतलें ते भाशेन. दाल तडका न्ही आतां हें जिंजर गार्लीक पेस्ट हें बरिस्तान फ्राय जालें चोय बरें. दीस इज द बरिस्ता, हें पियाव गोल्डन फ्राय करून ओके. आतां हितून हांव घाता आतां रेड चिली, आख्खी चिली घाता ओके. रेड चिली घायला आख्खी ह्या भाशेन. होण्णां आतां रेड चिली घायले तडक्यान. तडका म्हणटा दाल तडका या दाल फ्राय दोनी एकूय सेमू आसता प्रोसिजर ओके. नेम्स आर डिफरंट. आतां हेंय जालें मिरसांगो हितून फोण्णां भाजिल्यो न्हू. आतां हांव घाता हितून करी लिव्स, खूब करी लिव्स घाता तें खूब करी लिव्स घायले, दाळ न्हू म्हणून तेका आतां करी लिव्स घायल्या ओके गायज. ह्या भाशेन बरें दाल फ्राय किसकून दाल फ्रायचे तडका काय बरो जालो तो गोल्डन. आनी हांव इल्लोसो तितून हिंग घालता. हांवें दाळ गायज उकडोवंक हिंग घायला, पूण आनी इल्लोसो होण्णां घाता चोय, कित्याक ती दाळ आहा न्ही चण्या दाळ बी आहा न्ही तितून म्हणटकच गॅस जाता न्हू चण्या दाळीन चड, म्हणून ह्या भाशेन ओके. आतां हांव हितून थोडोसो वयडी पीठ घाता इतलोसो वयडी पीठ घायला कलर येवपाक, आनी रेड चिली पावडर घाता. आतां हें रेड चिली आख्खी मिरसांगोय घायले ओके. आनी आतां हितून थोडोसो रेड चिली पावडरूय घाता, कित्याक तें रेड दिसूंक जाय न्हू. आतां म्हगे तडका रेडी जालो. आतां हांव ही दाळ बॉयल केली न्ही ती घाता तितून ओके. दाखयली तुमकां चोय दाळ बॉयल केली ती बॉयल करतना दाखयलो चोय न्हू. आतां हांव हितून घाता तडक्यान. आतां चोय दाळ तडका चोयलें तांबडी मिरसांग आतां सगळी उरली ती दाळ घालता. हेचे
मुगे दाल तडका काय बरें जालें तें तुमकां बरें लागल जाल्यार तुमी हे भाशेन कराय आनी बरें लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय ओके कशें लागल तें दाल तडका मुगे रेसिपी आनी थिकनेस तुमकां जाय तितलें दवरपाचें ओके आनी ती चड हें जावपा नाका अशें करून मातशें मोटी उरोवंक जाय सामकी मॅश जावपा नाका कळ्ळें न्ही दाल तडका ओके गायज तें तुमकां कशें लागलें बरें लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय मुगे हेका हां चॅनलाक आनी आतांची आयची क्लायमेटूय दाखयता गोंयचें तेंचो ह्या भाशेन आहा सामकी डल आहा अशें करून आहा हें बॅकयार्ड आहा घराकोचें न्ही सो अशें कितें आहा चोय सगलें रान चोय फाटल्यान रान आनी चोय हिंगा हे लिंबीनी झाड आहा चोय हे लिंबीन आहा हिंगा एक आहलो बरी लिंब दिता जाताले ती मेली आनी चोय हें तें कॅन्सर फळ आहा न्ही तेजें झाड हांव मागीर तुमकां एक गार्डना विडियो करून दाखयता हां अशें गोंय सगल्यांगे बॅकयार्ड अशें आहा तूं म्हणटा क्लीन हें आतां तें पावसान हें जालां सगलें झोंप जालां हिचो एक लिमिनी झाड आहा मागीर दाखयता तुमकां हां आतां कशें लागल तें सांगाय गंजन हांचें मागीर कशें लागल तें कमेंटां सांगाय ओके